हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आयज महिलांचेर अत्याचार वाडत आसा. आयज महिलांचेर अत्याचार जेन्ना वाडटा तेन्ना महिला वर्ग जो आहा तेंच्यांनी उलोवपाची गरज आसा. महिला मोर्चान आवाज काडपाची गरज आसा. आयज सिलेक्टेड महिला जी आहा ती उलयता, एक्टिविस्ट आहा, सोशल एक्टिविस्ट आहा, ती महिला उलयता, पूण बाकीची महिला आहा ती वगी आसा. जर सपोज अशें जर चलत रावलें जाल्यार हे जे क्रायम आहा महिलांचेर अत्याचार वाडपाचे ते वाडत रावतले. आमी आमच्या हक्का खातीर आवाज उठोवपाक जाय. आयज एक हांव म्हाज्या ताईक प्रश्न विचारता. महिला म्हटल्यार म्हाज्या भयणी जाले न्हू सगळे, सो तांकां एक प्रश्न विचारता आनी प्रश्न काव्याच्या माध्यमांतसून विचारता. ताई, तूं खंय गेलें? कवितेचें नांव. ताई, एक चलो आयज 30 चलयांचेर अत्याचार करता. ताई, एक चलो 30 चलयांचेर अत्याचार करता. तेका अटक कर म्हणून लोकांक पुलिसांच्या पांयां पडचें पडटा. तेका अटक कर म्हणून पुलिसांच्या पांयां पडचें पडटा. लोकांच्या दबावाचेर तेका अटक करचो पडटा. तेणी क्रायम केल्लो आसता, पूण ते अटक तेका कित्याक करूंक शकना? कितें तरी राजकारणी आसतलें. लोकांच्या दबावाचेर तेका अटक करचो पडटा. राजकारणी आयज त्या चल्याच्या फॅमिलीचेर विचार करता. एका राजकारण्यान जेन्ना प्रश्न केलो तेन्ना तो त्या चल्याच्या फॅमिलीचेर विचार करता. तेच्या फॅमिलीचो विचार करा रे म्हणटा. त्या 30 चलयांच्या फॅमिलीचेर कित्याक अन्याय करता? त्या 30 चलयांच्या फॅमिलीचेर कित्याक अन्याय करता? म्हणून ताई, तूं खंय गेलें म्हणून हांव जाप विचारता. म्हणून ताई, तूं पयलीं उलयतालें न्हू ताई, आतां तूं उलयना म्हणून खंय गेलें म्हणून हांव जाप विचारता. आतां कविता चालू जाता. ताई, तूं खंय गेलें? ताई, तूं खंय गेलें? आयज तूं कित्याक वगी जालें? ताई, तूं खंय गेलें? आयज तूं कित्याक वगी जालें? रेप जालें, मॉलेस्टेशन जालें, ल्हान भुरग्यांचेर अत्याचार जाले. सिद्धीचेर अन्याय जावन कितलेच दीस जाले. ताई, रेस्टॉरंटान आग लागून लोक मेले. ताई, रेस्टॉरंटान आग लागून लोक मेले, तातूंत कितलेच महिला सुद्दां मेले. म्हाका दिसतालें तूं तेंच्या हक्का खातीर आवाज काडटलें, पूण ताई, तूं वगीच जालें. तेंचे आरोपी आयज बेलीर मुक्त जाले. ताई, मेळावली IITचें प्रकरण जालें, बायलांचेर अत्याचार जाले. शिरगांव चेंगरा चेंगरीन कितलेच लोक मेले. ह्या चेंगरा चेंगरीन धोंडांचे बळी गेले. तूं उलयतलें म्हणून आशा आसली, पूण म्हजे ताई खंय गायबूच जालें. ताई, तूं पयलीं बरें झगडटालें, उठ-सूट आवाज उठयतालें. सरकाराक जाप विचारतालें, राजकारण्यांक धारेर धरतालें, नाका करतालें. तुज्या आवाजाक राजकारणी थरथरताले. ताई, तुज्या आवाजाक राजकारणी थरथरताले. ताई, तुजो आवाज बंद जालो, महिलांचेर आयज अत्याचार चड जालो. ताई, तुजो आवाज बंद जालो, महिलांचेर अत्याचार चड जालो. ताई, कोणी तुजो आवाज बंद केलो? खंयच्या एका पक्षान तरी घालूंक ना मगो तुज्या आवाजाचेर घालो? क्वेश्चन मार्क. गाय, तुजो आवाज त्या पक्षाक तूं दिलो. ताई, पयलीं तरी इतकें नासलेलें, तरी तूं झगडत आसलेलें. बारीक मुद्द्याचेर आवाज उठयत आसलेलें. सिलिंडर वाडलो जाल्यार पयलीं तूं रस्त्यार दिसतालें. खरेंच ताई, तुजें सरकार येवच्या पयलीं तूं काम बरें करतालें. आमचे ताई आयज खंयच्या तरी पक्षान गेला दिसता. म्हाका दिसता ताई, तुज्या ताळ्याचें ऑपरेशन जालें. उलोव नाका म्हणून दोतोरान तुका सजेशन दिलें. तुजो आवाज बंद करून सगळें काबार केलें. आयज पक्षान तुका पद दिवन उलोवपाचेंच बंद केलें. ताई, हो भाव तुका विनंती करता, बाकीच्या गोश्टी खातीर झगडो नाका, पूण महिलांचेर अत्याचार जाता तेन्ना झगडपाक फाटीं सरो नाका. तुजो आवाज लोकां खातीर दी. खंयच्या पक्षाक तुजो आवाज दिवं नाका. ताई, पांयां पडटा, तूं वगी रावं नाका. आयज
महिला मोर्चान आवाज उठोवपाची गरज आसा, कित्याक महिलांचेर जे क्रायम जाता ते खुपूच वाडत आसा. आयज महिलांच्या आवाजाची गरज आसा. देव बरें करूं.